तुम्ही अंजुना पुलिस स्टेशनार येयल्ले कितें मॅटर आसा? पळय 2-3 दीस जाले म्हाका एका बायलेन फोन केला, मॅडम म्हाजे चेडवाचो प्रॉब्लेम आसा, म्हाज्या चेडवाचो प्रॉब्लेम आसा. कितें जाता खूब फावटी न्हू आमकां अशें दिसता चेडवाचो प्रॉब्लेम म्हणल्यार हांव खंय तरी बिजीच उरता आनी ताका लागून म्हाका तें कितें वचना. मागीर हांवें PIक फोन केलो. PIक सांगलें सायब मातशी एकली बायल आसा तिजी मातशें लक्ष घाल म्हणून. थंय वचून PIन मागीर PO कळ्ळें म्हणून जाल्यार सुरत साहेब लिव्हेर आशिल्लो. तरी सुद्दां हांवें फोन केलो म्हणून ताणें PSI रमेशाक सांगून त्या भुरग्याक हाडलो आनी त्या भुरग्याक हाडून बसयलो आनी बरी केली आनी सगळें सांगप जालें. कितें जालां की एक 14 वर्साचें चेडवां तें एका चेड्यान तेंच्याच समाजाच्या चेड्यान ताका खरें म्हणलें जाल्यार 14 वर्सां पासून ताका सेक्शुअली हॅरेसमेंट करत आसलो आनी प्रॉमीस केलें इंस्टाग्रामाचेर तेजें नांव घालून ताका प्रॉमीस केलें की ताका आपूण तुजे कडेन लग्न जातलो अशें म्हणून बाय फोर्स ताका नाका म्हणटा आसतना सुद्दां ताका तें आवय घरांत नासतना अशें फॅमिली दोगांचे आवय आनी बापूय दोगांय वांगडा रावतना तेंची पासून सगळीं आसल्या कारणान ताणें अशा रितीनी त्या चेडवाक हें करून त्रास करून त्या चेडवाक 14 वर्सां पळय आज तें चेडूं 18 वर्साचें जालें जाल्यार त्या चेडवाक तो प्रत्येक फावटी ते त्रास करीत आसा. आतां हांव ताका PI कितें जालें काय म्हणून विचारून येयलें जाल्यार म्हाका हांगासर त्या PSI रमेशान सांगलें की मॅडम आमी तेजी सगळी स्टोरी घेतली तेन्ना कळ्ळें की ती बाणावले म्हणजे थंय रावताली ती खंय मडगांव रावताली आनी थंय तेजें हें इन्सिडेंट जो घडलेलो आसा तो सगळो तेवटेन घडलेलो आसा आनी हेकाच लागून आतां हांव ते लॅटर सगळे टायप मारलेले आसा ते घेता आनी आतां हांव बाणावले वयता म्हणजे कोलवा पुलीस स्टेशन लागतले एरिया खंयची आसा ती पळोवन थंय हांव हें करतलें. एक बरें दिसता की कोण तरी चेडवांक फेसबुकाचेर आनी इंस्टाग्रामाचेर युट्यूबाचेर फ्रेंड रिक्वेस्ट धाडटात आनी फ्रेंडशीप करता आनी सकाळीं फ्रेंडशीप करता दनपारां किस करता आनी रातचे बेडरुमार व्हरता. कितें चल्लां ह्या संवसाराक चेड्यांची आनी चेडवांची आनी ते इवन चेडवाक 14 वर्साचेर इतलें करून त्या मेल्यान इतलो ताका चेडवाक हॅरेसमेंट करून तेच्या आवयक कळूंक दिसलें ना तेच्या बापाय कितें आवय बापाय पासून वेगळी आसली कितें आपली खाताली यंग भुरगो तेजो एक 14-15 वर्साचो भुरगो तेजो एक बरो नांव जावन मेलो. ती बायल बाबडी आपल्या टेन्शनान हेतून ह्या चेडवाचें भानगड आनी आतां पळयत जाल्यार त्या चेड्यान काल ताका PSI हांगा फुड्यान हाडलेलें आसतना हम लोग सेटल करता है मागीर शादी करता है असलें म्हणून सगळें केलां आनी भलतेच चेडवां घेवन तो काल ना जालो पळोवन गेलो सेटल करता पूण PSI कितें चल तो लग्न जातलो अशें म्हणून चिंतलें आनी तो आतां ना जालो. तेणें आनी कोणाक चेडवाक घेवन तो पळो आनी इतलो इन्सिडंट आवयक कळ्ळो कसो म्हटल्यार तेणें सडनली त्या चेडवाक सांगलें की आपूण तुका ब्रेकान घातलो तूं आपल्याक आतां नाका आपूण दुसऱ्या चेडवा कडेन आनी तें चेडूं इतलें हें जाल्लें 14 वर्सां पासून तेजे कडेन प्रेम करता. तेणें हातीन ब्लेड मारून आपूण जीव दिवपाक लागून केलें कितें खावन घेतलें तेन्ना तेज्या आवयक कळ्ळें आनी आवयक कळलेल्या उपरांत ती पुलीस स्टेशनार केस जाली आनी कितें जालें म्हणून जेन्ना विचारलें पळय तेन्ना हो इन्सिडेंट समोर येयलो. म्हणजे तुमी पळया आवय बापूय घोव बायलां जर झगडटा जाय भुरग्यांक सुद्दां भुरगीं आपल्या हितून उरता आनी असले नाडपी पळय लोक आसता नाग आसता हे चेडवांक डसपी हे अशें करून चेडवांक आसता. आतां तो चेडो काल हाडल्या उपरांत आपूण सेटल करता म्हटलें तेज्या आवय बापायनी सेटल करता म्हटलें आनी आतां काडला आनी तो आनी कोणा चेडवाक घेवन बसलें म्हणजे त्याय चेडवाची तो जिंदगी बरबाद करता. समाजान एकूच आसा तें पूण असल्या रितीनी हें नाटक चल्लां आनी हेकाच लागून हांव आतां आज हांगा येयलें की वायट दिसता की अशें ल्हान भुरग्यांक लोक अशें हें करता. आवय बापूय जर तेंचें बरेपण ना जाल्यार भुरग्यांचो फायदो घेता तांकां जाय तशें लग्न जातलो म्हणून प्रॉमीस करतात आनी अशें पाड घालता हो समाज आनी हे लोकांचे म्हाका जाय ह्या भुरग्यांक जाता तितलें बेगीन हॅरेस करून आतां तो पळोवन गेला पळय हाडपाचें तेजे आवय बापायनी खरें म्हणलें जाल्यार ताका प्रोत्साहन दिलें अशें गरज ना रे तूं त्या दुसऱ्या चेडवाक घेवन पळोवन वचो नाका म्हणून त्या चेड्याच्या आवय बापायन सांगूंक नाका आसलेलें तो आतां भलत्याच चेडवाक घेवन गेला असली आवय बापूय बी आनी पळयात हांव आतां तेच्या विक्टिमांक घेवन आनी तेजे आवयक घेवन बाणावले पुलीस स्टेशनाक वयतलें आनी थंय FIR करपाची प्रयत्न करता जातली. ते फेसबुकाचेर बीन आतां जशें हें चेडवाक बीन चेड्या कडल्यान मेसेज येता या कितें सो तूं एक चेडवाक कितें एडवायस दिवंक सोदता? खरें म्हणलें जाल्यार मरे फेसबुकाचेर कोणी प्रपोजल करता
खंयच्या तरी हेतून रावता, ही तर म्हण गोंयानूच रावता म्हणून प्रपोजल आहा. फेसबुकाचेर इंस्टाग्रामाचेर भायर UP बिहार असले खंयसून सुद्दां फेसबुकाचेर कोणाक फेस बरो दिसलो जाल्यार आय लव यू, म्हाका तुज्या वांगडा लग्न जावपाचें आहा, असले तसले प्रपोजल मांडटात. आनी असल्या हेजेर खरें म्हणून जाल्यार मरे विस्वास दवरपाक जाय. पूण तो जेन्ना प्रत्यक्षान ताका पयल्या फावटी मेळोंक येयलो आनी ताणें ताका धमकी दिली की तूं कोणाक सांगनाका, तूं ताच्या सांगल्यार बरें जावचें ना, अशें करून तूं वाट लायतलें आमचें, अशें म्हणून आपूण तुका खरोच लग्न जातलो, कित्याक आमी दोगांय एकाच समाजाचे आसा, अशें म्हणून ताका जेन्ना हें केलें ताका दिसलें की खरोच तो आपल्या कडेन तो लग्न जातलें काय म्हणून. आनी प्रत्येक फावटी ताका फोर्सानूच लग्न जातलो हो विश्वास दिवनूच ताका हें केल्लो आसा, बलात्कार कसो केल्लो आसा. आनी हें खरें म्हणजे जाल्यार इंस्टाग्रामाचेर लोकांची चेडवां बिडवां हेंचे मातशें हें कमी जाता. ही आवय बाबडी पोटा फाटल्यान वयतली काय ते चेडवाच्या फुड्यान एक तर बापूय सकयतालो, चेडो वाडलेलो भुरगो मेलो आनी हे चेडवान अशें केलें. पूण ती आतां जेन्ना तिका कळ्ळें, जेन्ना कट मारले, हातीचेर कट मारले, कितें पियोंक घेतले, तेन्ना तिका फुडें कळ्ळें ती एकटी बायल अशी खंय म्हणून धांवतली. चेडवांनी समजूंक जाय की असल्या गजाली पासून 2 पावलां पयस रावपाक जाय. पण चेडवांय ते हेज्या एजी प्रमाणे ती रावना आनी ताका आतां कळ्ळें की तो आनी कोणा चेडवा वांगडा मोगान पडला. आनी आतां काल ताका पुलीस स्टेशनार हाडल्या उपरांत सुद्दां तो नाच जालो. काल पुलिसांनी ताका सोडलो, आपूण लग्न जाता बिता घरा कडेन बसून सगळें सेटल करता म्हणून सांगून तो नाच जालो, गेलो, फरार जालो. आतां तो पडलो त्रासान, FIR जातलीच तेज्या नांवान, FIR कशीच उठची ना आनी पडलो फणाक. आनी तेजी आवय त्या चेडवाक खंय धमकी दिता, मेरा लड़का को मैं तुमने अंदर डाला तो वो बाहर आएगा छोड़ के, बाद में तुम क्या करने का. अरे असल्या फालतू चेड्या कडेन खरें लग्न कोणे चेडवानूच जावपाचें न्हू असल्या रस्त्याना कडेन, म्हणजे ते म्हणणे आसा. पुलीस स्टेशनार वचून त्या चेडवाक विक्टिमाक घेवन आतां हांगा कोलवा पुलीस स्टेशनार येयला. कित्याक हे सगळो इन्सिडंट जो घडलो तो बाणावली आसा म्हणून आतां हांगासर FIR करता. PI तारी आसा, तारीचे आनी आमचे उलोवप जालें, विक्टिमा कडेन तो उलयलो आनी आतां FIR करता म्हणून सांगला ताणें. आनी चेडो ऑलरेडी ते कोणा चेडवाक घेवन पळोवन गेल्लो आसा आनी मिसींग म्हणून तेजी आवय सांगता. पण तशें जायनासतना तो लपंडाव खेळटा आमचे कडेन आनी तो नाटकां करता. पयलीं अंजुणा पुलीस स्टेशनार सगळे कॉम्प्रोमायज केल्ले तेणें, आपूण लग्न बिग्न जाता म्हणून. आनी ताका लागून काल पयर तेजी आवय फॅमिली तेजी ओगी रावली आनी आज पळय जाल्यार तो अचानक गायब जाला. आनी म्हणूनच आमी चिंतले की कोलवा पुलीस स्टेशनार येवन FIR करचें.